The Murmagaon Municipal Council, at its council meeting chaired by Chairperson Girish Porkar on Monday, announced that it will become the first municipality in Goa to set up wet waste treatment plant at Sada, a major step towards sustainable waste management. The council also decided to appoint a maintenance contractor for the newly built fish market and the Sada market complex, while approving a hike in special medical allowance for fixed and temporary staff by Rs 2,000, rising it to 9,000. चांगलं आहे आमच्या काउन्सिलरान आम्ही तो मेडिकल अलायन्सेस जे 2022 काहीतरी पेंडिंग आसले ते 7,000 आसले ते खंय आम्ही 9,000 केल्या आणि जसे त्यांनी सांगले टेम्पररी वर्कर्सांक जे आमचे आता हालींच तांकां स्पेशल स्टेटस आहा ती वी आर द फर्स्ट म्युनिसिपालिटी तांकां खंयच मेळनासले ते आम्ही 3,000 केल्या प्लस आम्ही त्यांचो इन्शुरन्स केला 10 लाखाचो ती खंयसून आनी अरावंड आनी 2 जाणांक ऑलरेडी तेचो कवरूय मेळपाक 10 लाख तांकां मेळ्ळे. म्हणजे आम्ही हे फर्स्ट म्युनिसिपालिटी आहे जितली आमकां जाता तितलो आम्ही प्रयत्न केला. आमचे जे मेन आसा ते आमचे बॅकबोन म्हणजे आमचे ते कामदार गार्बेज करता ते तांकां आमी जितली जाता तितली आमी मदत केलेली आसा. आमचे आयज तांकां 9,000 ते टेम्पररी तांकां 3,000 केलेले आसा आणि मेन आमचो मुद्दो आसलेलो म्हणल्यार तो आमचो एक वेट वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट जो आमी फर्स्ट टायम आमच्या गोंयान खंयच ना तांकां आमी सड्यार हाडपाचो आमचो हे आसलो तो आमी हांगा डिस्कस केलो आणि ऑलरेडी आम्ही फायनलायज जाला तो तांकां दिवचो म्हणून थोडे ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा तांकां आमी लेटर करता तांकां आपयतले बाबा आमचे कितें आनीक कितें आसा ते तुमी तितूनच ऍड करून ते करपाचें म्हणून तो मेन इश्यू आसलो तो. प्लस सेकंड थिंग आमचे फिश मार्केट जे आमी नवीन बांदलेले आहा तेचे खंय तरी आमी मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टर ताका दिवपाचे कित्याक तुमी पळयता कित्याक ते उदीक आसा तितून घाण जाता पूण तोय खंय तरी तोय मेंटेनन्स दिवपाचो आणि आमचे सड्या वयर जे आमचे न्यू पयलींचे बांदलेले आसा प्रिमायसीस ती बांदलेली आसा ती आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाची आमी कित्याक मेंटेनन्सा खातीर म्हणजे खंय तरी कोणाक त्रास जावपा येना म्हणून. थर्ड थिंग जे आमचे गोंयकार जी आमची नुस्तें मागीर सकयल बसताली तांकां आमी वयर बसोवपाचें प्रोविजन केलें ती सगळी बसलेली आहा. खंय तरी बाकीचे आमचे जे गाडे आसा जे गाडे इनलिगल खंय आसा तांकां पयलीं खंय तरी तांकां सड्यार नाल्यार दुसऱ्या एरियान दिल्लेले पूण ते येवन सिटीनूच बसतात ते आमी आमच्या मनशाक सांगून आमी चॅक करपाक लायल्या ते बाबा वास्कोनूच आसा काय दुसऱ्या एरियान सिटीन सोडून दुसऱ्या एरिया आहा तांकां थंयसरले काडपाचें कित्याक आमचे जे लोक आमचे वयर भरल्या तांकां खंय गिरायक जावपाक जाय. आनी आमी तुमकां तुमच्या माध्यमान सांगला बाबा आमच्या गोंयकारांनी आमच्या वास्कोकारांनी आमच्या मुरगांवकारांनी इतलेंच सांगता बाबा वचोन तांकां गिरायक घालचें कित्याक वयर चडचें ती जाणटी आसा ती तांकां जायना चडपाक वयर पण तेंच्यांनी प्रयत्न केला तेंचो एकूच भंय आसलो बाबा आमकां गिरायक जावचें ना म्हणून पूण लोकांनी आमच्या खंय तरी एक हें घेवचें आनी ते तरी खंय तरी वयर चडोवन तांकां गिरायक दिवचें इतले चड आमी हितून हें घेवन आनी वेलनेस सेंटर जाला लोकांनी वेलनेस सेंटर आमचे वचपाचें एक बरें सुंदरशें वेलनेस सेंटर आहा आमच्या म्युनिसिपल क्वॉर्टर्सा भितर थंयसर घातलेलें आसा वेलनेस सेंटर आनी एक सड्यार घातलेलें आहा. पूण दोगांय खंय कोणाकूय कितें प्रॉब्लम सिकनस प्रॉब्लम आसा जाल्यार तो तुमी यूज करचो. इवन हांवें आमच्या काउन्सिलाक सांगला की तुमच्या वार्डांनी तुमी सांगच्या बा एक वेलनेस सेंटर आसा चिकालेमूच अशें वचपाची गरज ना खंय तरी बारीक जोर जाल्यार तुमी हांगा डॉक्टर आमी ऑलरेडी डॉक्टरांनी एक नर्स प्रोवायड केलेली आसा.